प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो सदां काम आमचे भितर आसा. ताची महिमा आमच्या जिवितान काम करता. आमेन. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. या वेळार मोगाच्या बाबेनानो देवाक दिनवासूया. या सोबीत वेळापासून, सोबीत दिसापासून, आमच्या जिवितापासून, आमच्या कुडी आणि आत्म्यापासून देवाक दिनवासूया. उब्रमान तलाबा शिकेरे बेरेबे लिब्रमान तोलो होरो जिकाराबान तलाबा सोरिया बाकारा बाकारा कारा कारा लिखाराबा शेकेराबा शोकोरोबो जिकाराबाराबान तोलोबो सिकेरे बेरेबे. ओ हालेलुया. बाशाकारा बराबराबा ओब्रमान तोरोबो शिकेद्रा लांदे. थँक्यू जीसस. या सोबीत वेळापासून पहिली कोरिंथकरांची चीट अध्याय 7 आणि 23वी ओळ आमकां सांगता. 1 Corinthians chapter 7 verse 23. व्हड किंमत दिवन तुमकां विकती घेतल्यान तर मनशाची गुलामा जावं नाकात. देवाचें उतर परतून एक पावट आमी वाचूया. व्हड किंमत दिवन तुमकां विकती घेतल्यान तर मनशाची गुलामा जावं नाकात. मोगाच्या भाव भयणांनो, देवाचें उतर आमकां सांगता व्हड किंमत दिवन ताणें आमकां विकती घेतल्यान. व्हड किंमत दिवन जे भाशेन आमी एक वस्तू विकती घेता आनी तेचें मोल चड आसल्यार आमी ती चड आपुरबायेन आनी चड चड मोगान ती सांबाळता. तेच भाशेन आमच्या देवान तुका आनी म्हाका व्हड किंमत दिवन विकतें घेतलां. ताणें आपल्या रक्तान आनी मांसान तुका आनी म्हाका विकतें घेतलां. आनी ह्या रक्त आनी मांसाचें मोल आमच्यान करूंक जायना. कित्याक ताणें आमकां ह्या रक्त आनी मांसा वरवीं सुटका दिल्या. देखून आमी देवाची भुरगीं आसा. आमी देवाच्या उतराक मान दिवंक जाय. देवाचे उतर फॉलो करूंक जाय. कित्याक ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमकां सुटका सोडवण आसा. कित्याक त्या देवान आमकां विकती घेतल्या. देखून आमी मनशांची गुलामा जावची न्हय. मनशांचे कायदे आमी पाळुचे न्हय. पूण जे देवाचे उतर आमकां सच शिकयता ते उतरा प्रमाणे आमी चलचे. मनशांची गुलामा न्हय पूण देवाची भुरगीं आमी जावची. कित्याक देवान आमचे पासून किंमत फारीक केला. देवान फारीक केला आमचे पासून. इतलो देवान आमचो मोग केला की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडला आनी व्हड किंमत दिवन त्या पुतान आमकां विकती घेतल्या. देखून आमी देवाची भुरगीं जावची. कित्याक आमी देवान विचून काडलेली परजा आसा. आमी मनशाची गुलामा जावचे न्हय पूण देवाची भुरगीं. जशी आवय बापायक भुरगीं मान दितात आनी तांची उतरां आयकतात, जशें आमी टिचरींक स्कुलान मान दिता आनी तेंची आयकता, ते भाशेन देव आमचो अधिकारी आसा, आमचो धनी आसा आनी त्या धन्याची आमी भुरगीं आसा. त्या देवाची उतरां आमी आयकूंक जाय. तेच्या हाजीरपणान आमी रावूं. देवान हर एका गुलामपणांतली वायटांतले आमकां भायर काडला. त्या देवाक ह्या वेळार दिन वाचूया. तेच्या हाजीरपणान रावया. एका घारी भाशेन उडोया. एक घार जशी उडत उच उच वयता ते भाशेन देवान आमकां केला. उंचायेर देवान आमकां दवरला. ओ हालेलुया. त्या देवाची आराधना करूया. तुझको मैं देखूं जैसे तेरी मैं आराधना करूं, अपने आप को तुझको दूं, यही मैं रहना चाहूं तेरी उपस्थिति में प्रभु. केवल तुझको मैं देखूं जैसे तेरी मैं आराधना करूं, अपने आप को तुझको दूं, यही मैं रहना चाहूं तेरी उपस्थिति में प्रभु.
नियंत्रण में है, तू नियंत्रण में है, तू नियंत्रण में है, तू नियंत्रण में है। Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, bashika makare. Libra mandolo boshika makera sontalaba. कृपया देवाच्या हाजीरपणात आम्ही राहूया मगच्या. त्याच्या हाजीरपणाच्या उपस्थितीत आमकां एक जीवी बली कशी ताका समर्पण करूया आमच्या कुडीचे आत्म्याचे. केवल तुझको मैं देखूं, जैसे तेरी मैं आराधना करूं, अपने आप को तुझको दूं, यही मैं रहना चाहूं तेरी उपस्थिति में प्रभु। केवल तुझको मैं देखूं, जैसे तेरी मैं आराधना करूं, अपने आप को तुझको दूं, यही मैं रहना चाहूं तेरी उपस्थिति में प्रभु। भूखाओं की तरह ऊंचा मैं उड़ता जाऊं, जैसे आत्मा के झोंके से मुझे ले जाए, भूखाओं की तरह ऊंचा मैं उड़ता जाऊं, जैसे आत्मा के झोंके से मुझे ले जाए, तू नियंत्रण में है, तू नियंत्रण में है, तू नियंत्रण में है, तू नियंत्रण में है। ओ ब्रह्मा शिरावा सहरिया लावा दहलिया, लिब्रांदले शमारे हेरिया ला ला ला। ओ बारावा सहरी माशारिया ला ला, लिब्रा मांदले ले शबारा मांदले ले, लिब्रा मांते है लिबा सोरिया ला ला ला, लिबारा बसहरिया ला शबा, रिका मांतोरो सेरिया ला ला ला। ओ बाराबा सहरिया ला बाशे, रिबारा बांदले हेरिया ला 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 अंदालाबा, लिब्रा मांदे हेरिया ला शेरिया ला ला ला, लिब्रांतले sabrote libara, libra mandele shabare re re re, libara baseria la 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 la, obra mandele shira la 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 le, oh gloria mahima, obra mandele besha bara bara mandele le le le. Oh thank you Lord Jesus, abaseria la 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 la, oh gloria mahima wakani, obra mandala baseria la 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 la. Oh thank you Jesus, thank you Father. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्का, देवाक महिमा, देवाक स्तुती, देवाक आराधना. तो सदा काळ आमचे भितर आसा आनी आमी तेचे जिवीत घेवन चलता. हर एका वेळार तेचे जिवीत घेवन चलता. प्रेज द लॉर्ड. तेचे जिवीत घेवन चलता. ज्या वेळार आमच्या लायफान कितें तरी प्रॉब्लेम्स येतात, आमची नजर पयली वयता सोम्या जेजूचेर, तेच्या जिविताचेर, आनी आमकां उगडास येता आमचो कोण तरी आसा. प्रेज द लॉर्ड.
प्रेज द लॉर्ड. आयच्या देवाची उतर घेऊया खेरीज भाशेन. फर्स्ट तेसलोनिकन चॅप्टर 5 वर्स 23. पहिले तेसलोनिकनाचे पत्र 5 आणि 23. आणि अशा भाशेन देवाचे उतर म्हणटा. शांती दिता तो देव तुमकां सगळे वाटेन पवित्र करू आणि आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त येता तेन्ना तुमकां आख्खे म्हणजे तुमचो आत्मो, कूड आणि जीव चुकी नासतना सांबाळ. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. सो पळयात देवाचे उतर ह्या कितें सांगता तें. देवाचे उतर हे वरवीं आमकां जायते भाशेची सजमावणी मेळटली. पयल्या भाशेन आमकां देवाचे उतर सांगता शांती दिता तो देव तुमकां सगळ्या वाटेन पवित्र करू. आमेन. सो शांती दितलो देव आमकां सगळ्या वाटेन पवित्र करूंक म्हणटा. सो पळयात देवा लागीं जी शांती आसा ती खंयच्या मनशा लागीं ना. प्रेज द लॉर्ड. देखून जेजू ख्रिस्त म्हणटा म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. प्रेज द लॉर्ड. सो आमकां जी पीस, आमकां जी शांती आसा ती स्वामी जेजू ख्रिस्त दिता. प्रेज द लॉर्ड. आनी खंय देवाचें उतर तेंच म्हणटा शांती दिता तो देव. तो शांती दिता. तो ज्या वेळार तुमच्या जिवितान येता तुमकां शांती दिता. तो तुमच्या ज्या वेळार बिझनेसांत येता तुमकां शांती दिता. तो तुमच्या कामाचेर येता तुमकां शांती दिता. तो तुमच्या जिवितान येता तुमकां शांती दिता. सो शांती दिता तो देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. शांती दिता तो देव. आयज जर आमच्या जिवितान पयली जाल्यार जायते जाणां आमच्या भाव भयणांक शांती ना. शांती ना. पूण जेजू ख्रिस्त कितें म्हणटा जी तुका शांती जाय ती म्हजे लागीं ह्या संवसारान ना. आमेन. आतां शांती कशे भाशेन येता आमच्या जिवितान. हालेलुया. हे आमी जायते भाशेन सजमना. कशें तें आमकां शांती मेळोंक जाय आमकां सजमना. शांती कशा भाशेन येता. शांती देवाची येता देवाची उतरां आयकून. आमेन. सदांच म्हणटा त्याला शांती केन्ना मेळटा देवाची उतरां आयकून. कित्याक ज्या वेळार जेजून पेद्रूक म्हटलें, शिसांका म्हटलें तुमी म्हाका सोडून वयतात. पेद्रून म्हटलें खंय म्हणून आमी वयतले. प्रेज द लॉर्ड. खंय म्हणून आमी वयतले. प्रेज द लॉर्ड. सो तुजी उतरां सासणीक जिविताची. सो तेका खबर आसलें शांती कोण दिता तो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. शांती कोण. आयज जर पळयता जाल्यार आमच्या जिवितान समाधान ना. हर एक मनीस सकाळ पासून धांवता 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 तेंच्या जिवितान समाधान ना. आनी थकतात ती. कित्याक ती संवसारी राटी घाटीन चलतात. कित्याक आयज जर कामार वचोंक ना तर म्हाका पयशे मेळचे ना. आयज जर कामाक वचचें ना म्हाजें घर चलचें ना. आयज जर कामार वचोंक ना म्हाज्या जिवितान हांव फुडें चलचो ना. सारकी गोश्ट आसा. काम हें करूंकूच जाय. पूण काम करता आसतना जी शांती तूं वगडायताय ती शांती खंय आहा. प्रेज द लॉर्ड. पळय आयज आमी कितलें तरी दमन भागोन येयल्या तरी शांती मेवता देवा लागीं. आमेन. तुम्ही म्हणटाले येस ब्रदर, येस तूं सांगताय तें करेक्ट ब्रदर. शांती मेवता ती देवा लागीं करेक्ट आसा. येस. पूण शांती मेळचे पासत आमकां देवा लागीं वचोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. येस ब्रदर तूं सांगताय न्हू करेक्ट आसा शांती मेळच्या फाटी आमी देवा. पूण वयतल्यात कशें. शांती मेळच्या पासत तुमी देवा लागीं वयतल्यात कशें. प्रेज द लॉर्ड. हें इम्पॉर्टंट आसा ना. जायतीं जाणां दीसभरान काम करून दीसभरान वर्क करून दमतात आनी तांकां दिसता आतां हांव जेयतलो आनी न्हिदतलो म्हाका शांती ना. ही शांती ना. शांती ज्या वेळार तूं देवा वांगडा वयताय, देवा वांगडा उलोवंक वयताय त्या वेळार तुका शांती आसता. आमेन. कितकेय तुमच्या लायफान तुमी दमल्यात आनी जर तुमी देवा वांगडा ना उलयल्यात तुमकां शांती ना त्या दिसा. आमेन.
देवा वांगडा आमकां उलोवंक कशें मेवता. जायते मार्ग आसात देवा वांगडा उलोवचे. पयलो मार्ग म्हटल्यार देवाचें उतर, वर्ड ऑफ गॉड. ज्या वेळार तूं वर्ड ऑफ गॉड उलयताय, वर्ड ऑफ गॉड तूं वाचताय, ऑटोमॅटीक देवाची शांती तुज्या भितर येता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. दुसरें, देवाची शांती मेळोवंक आमकां देवाच्या लागीं वचोंक जाय जाल्यार तुका प्रेज एंड वर्शीप करूंक जाता. तुका गितां गायन तेतून पासून देवाची शांती येता. प्रेज द लॉर्ड. तिसरी म्हटल्यार टंग्स प्रेयर, विचित्र भाशेन उलोव. जशें मरियमाक गिफ्ट असलें, शिसांकां गिफ्ट असलें, तशें ज्या वेळार तूं विचित्र भाशेन उलयताय त्या वेळार तुका शांती येता. प्रेज द लॉर्ड. सो पळयात आयज देवाचें उतर कितें सांगता. आमी दीसभर जरी थकले हांव तरी आमकां जर कोणी मशाज केला, आमकां जर कोणी बरें उदकान आमकां न्हांक दिला वा आनीक कितें केलां आनी आमकां दिसता आमचे हात पांय दामतात, आमकां शांती ना. आमच्या तकलेक माथ्याचेर तेल घातल्यार आमकां शांती ना. आमी एक टॅबलेट घेतल्यार आमकां शांती ना. तुमकां सजमाना तुमची शांती ही कुडीन ना आसा. तुमची शांती ही आत्म्यान आसा. आमेन. आनी आत्म्यान आसलेली शांती तुमकां आत्म्या लागीं वचोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. पळयात देवाचें उतर क्लियर म्हणटा. जर जॉन चॅप्टर 4:24 जर आमी आयकता जाल्यार देवाचें उतर क्लियर म्हणटा देव आत्मो आनी तेच्या भस्म्यान ताका आत्म्यान आनी सतान बसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो कशें जाता जाणा बाबा, आमी ज्या वेळार पळयता आमकां शांती, आमकां शांती, आमकां शांती, आमकां शांती, आमकां शांती मेवतलें आनीक कांय ना आसा. आमकां शांती मेवतली देवाची प्रेझन्स आसा. आमेन. ज्या वेळार तूं देवा वांगडा उलयताय, ज्या वेळार तूं टंग्सान उलयताय, ज्या वेळार तूं पवित्र पुस्तक वाचता, सगळ्या दिसाचो त्रास थांबता. सगळ्या दिसाचो. प्रेज द लॉर्ड. सगळ्या दिसाचो त्रास थांबता. हालेलुया. सो शांती दिता तो देव. प्रेज द लॉर्ड. शांती दिता तो देव. आयज पळयात बाबा, जायत्या लोकांक लागीं आज दुडू आसात, पयशे आसात, बरें घर आसा, कार्स आसा, येवंक वचोंक नोकर चाकर आसा, जायते जिवितान तेंच्या, पूण शांती ना. शांती खंय बाजारान विकती मेवना बाबा. शांती खंय मार्केटान म्हाका 1 kg म्हाका मेवना, 1 liter म्हाका मेवना. शांती ही तूं उत्पन्न करताय. आमेन. शांती ही देव पासून दिना. जाणा तुमकां. तुम्ही म्हणटाल कितें ब्रदर उलयताय, शांती देव दिना. ना, शांती तूं उत्पन्न करताय देवाची उतरां उलोवन. आमेन. देवान ऑलरेडी आख्ख्या मनशा कुळाक शांती दिल्या. आमेन. तुका ती रिसीव करूंक जाय शांती. आमेन. जेजून कितें म्हटलें, आपलो श्वास सोडलो आनी म्हटलें म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. सो दिल्या तेणी शांती, फुकी दिल्या. सो आमी ती रिसीव करूंक जाय आमच्या जिवितान, आमच्या कामान. आमी ती रिसीव करूंक जाय आनी आमी तेचेर विजय मेळोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. जायतीं जाणां म्हणटा देव म्हाका शांती दिता, पूण ती शांती देव दिता पूण तुका जर घेवंकूच येयना ना तर देवाची कितें मिस्टेक आसतली बाबा. तुका शांतीच घेवंक येयना तर देवाची कितें मिस्टेक आसतली ना. देवाची मिस्टेक आसूंक जाय कित्याक तुका सारकी शांती घेवंकूच येयना. सो पळयात देवान ऑलरेडी शांती दिल्या, तुका घेवंक येवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जायतीं जाणां म्हजी भाव भयणां आसा, देवाक सजमतात पूण देवाक वळखनात. देवाक सजमतात पूण देवाक वळखनात बाबा. प्रेज द लॉर्ड. वळखनात. ती आजुनूय म्हणटात देवा म्हाका शांती दी, म्हाका शांती दी, म्हाका. अरे ऑलरेडी देवान तुका दिल्या शांती. जायतीं जाणां आमी मिसाचेर एकामेकाक शांती दिता ना. ज्या वेळार आमी पीस, आमचे देवाचे सेवक सांगतात ना शांती दिया, त्या वेळार आमी एकामेकाक शांती दिता. पूण खरें पळयल्यार बाबा, तुका जर तुज्या जिवितान जर शांती ना तर दुसऱ्याच्या जिवितान कशी येतली शांती. तुज्या जिवितानूच तुका शांती ना सॉरी तर तुजो बोगलाक आसा, तुज्या शेजाऱ्याक आसा, ताका शांती कशी येतली. तुज्यात लागीं 100 रुपया ना तूं दुसऱ्यांका 200 रुपयाची हेल्प कशी कितें करूंक जाता ना. सो पळयात शांती ही देवा लागीं आहा. प्रेज द लॉर्ड. आनी ती तुका घेवंक जाय, तुका कोण दिवचो ना. आनी ती कशी रिसीव करूंक जाय. वर्ड ऑफ गॉड, वर्शीप एंड
ही जी करता ऑटोमॅटीक शांती येता. प्लीज ऑटोमॅटीक. आणि माझे सांगना ना, जायते जाणांक विचारात जेंच्यांनी आपलें जिवीत देवाक समर्पण केलां, शांती ऑटोमॅटीक येता. प्लीज चलो हालेलुया. पळयात, तुमच्या थकलेल्या भागलेल्या एकूच उपाय जावन आसा, वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर, देवाचें उतर, देवाचें उतर, देवाचें उतर, देवाचें उतर. आनी तस तशी शांती येता, तस तशी. पळयात, हांव उलयतां, ऑटोमॅटीक शांती येता. हांव पळयात ह्या वेळार डिक्लेअर करता आनी ती शांती तुमकांय मेवता. थँक्यू जिजस, जी म्हजे भितर देवान पीस दिल्या ती ह्या वेळार तुमचे भितर वचो. ह्या वेळार पीस मेवता, तुमकां शांती मेवता. ह्या वेळार शांती मेवता, सेम शांती हेच्या उपरांतूय पासून जी कोण आयकतली त्या दर एकल्याक ती शांती मेवता. कित्याक म्हजे भितर म्हज्या सर्वेस पर देवाची शांती. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा, गॉड ब्लेस.